जावडेकर जी सेंट्रल मिनिस्टर जो येयल्लो आसा न्हू, आमी तेजे कडल्यान एक्सपेक्टेशन केल्ले की BJPच्या सरकारा कडल्यान की आमचे म्हापशेच्या शेतकाराचो इश्यू जो जाल्लो आसा स्पेशली ते आमकां आपूण हाडटले म्हणून आमकां तेंच्यांनी कोणाकूच कांय सांगूंक ना की बाबा आयज हांगा अमक्या मिनिस्टर येवपाचो आसा म्हणून. खरो आतां BJPचो MLA जो आसा म्हापशेचो तोच खरो शेतकार, तोच कांय सांगिना कोणाक. आमी ते MLAचेर आयज कसो विश्वास दवरतलो. आनी जे सरकार जे म्हणटा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे आयज आदले दिसा कितें प्रॉब्लम आयज जो कितें प्रोग्राम आसा न्हू तो कोणाक कळोवन दिना, त्याच दिसा ठरयतात ते आमचे त्याच दिसा ते येतात. तसोच तेंचो एजेंडा आसा. रातोरात तेंच्यांनी कितें बिलापी ठरोवपाची दुसरे दिसा पास करपाची ही स्ट्रॅटेजी आमच्या गोंयच्या लोकांक मान्य जावची ना. सगळो गोंयांत प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. वाळपय तोच प्रॉब्लेम जाल्लो आहा. वाळपय मेलावलीचो तोच प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. परत आमची म्हादय रिवर जी आसा आमची माय म्हणटा आमची आई म्हणटा ते आमचे उदीक सुद्दां न्हू आयज BJPच्या सरकारान 2 MP आसा गोंयांत. 2 MP हांगा गोंयांत आसा आनी कर्नाटकान 28 MP आसा. पूण गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया गोंयच्या सरकाराक कॉन्फिडन्सान घेयना. दोनूच MPक लागून आमची रिवर जी आसा तेंच्यांनी आयज गोंयच्या सरकारान तांकां विकलेली आसा. आनी फाटल्या दिसांनी दिल्ली कोर्टान मॅटर चालू आसले कोट्यांनी रुपया तिथे खर्च केल्लो आहा. 15 ते 20 कोटी खर्च केल्लो आहा. 15 ते 20 कोटी खर्च करून सुद्दां तांकां आयज हांगा रिजल्ट धाडलेलो ना. आनी गोंयच्या लोकांक सांगता हांव ही आमची म्हादय रिवर ही दलाल जे गोंयांत जे बसलेले आसा हे आमचे मिनिस्टर जे गोंयचे आहा तेंच्यांनी आमची रिवर विकलेली आसा. आमची गोंयची शेतां सुद्दां आतां विकपाक फुडें सरलेली आहा. आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग बील जे हाडलेलें आसा कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जे बील जे आसा न्हू हे खरोखरच घातक बील आसा. गोंयचे MLAन हेजेर विचार करपाक जाय की आमकां आयज फटयता म्हणून हे. आनी आयज जे म्हापश्यान जे MLA जितले येयल्लेले आसा तेंच्यांनी आयज म्हापशेची जाग्याचेर लक्ष घालपाचें. एक शेतां कित्याक लावन करिना ती आमकां एक प्रश्न आमकां गोंयच्या लोकांक एक सांगूंक करता आमी शेताक करिना एक कारण म्हापसा म्युनिसिपालिटी जबाबदार आसा. आमची शेतान वचपाचे दोनूय हंटीचे वाटे बंद केलेले आसा. पॅरापेट बांदून फुटपाथ बांदून आमकां ट्रॅक्टर घालपाक मेळना. ट्रॅक्टर एक तर परमिशन जर मागलें शेतान जबाब जाल्यार म्युनिसिपालिटी आमकां परमिशन दिना. अशें आमच्या म्हापश्यान ही घटना घडलेली आसा. म्हणून आमी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचो खरोखरच आयज नांवां डिलीट केल्या. आमची रजिस्टर रोलांसून नांवां डिलीट केल्या म्हणून आमी तेंचो निशेध करता. आनी प्रमोद सावंताक आमी सांगता हे जे कितें आहा ते बेगींतल्या बेगीन लक्ष घालपाचें आनी आमचे शेतकारांक पळय तें फार्मरांचें बील फार्मरांक विचारून बील हाडूंक जाय आसलें. आतां हेंच्यांनी बील हाडलें आनी आतां ह्या फार्माच्या फार्मरांक मेळपाक येता. ही कितें दोळ्यांक पानां पुसपाची कामां आमची. आनी हे BJP सरकार आहा पळय एक्सिडेंटल CM प्रमोद सावंत हेका पयलीं सांगपा जाय बील हाड आमच्या गोंयांत एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्ट करपाक. ऑर्चीड जागो आहा पळय तो एग्रीकल्चर करपाक ऑर्चीड आहा तो सेटलमेंट करपाक न्ही. हे जावन आसा 40 दलाल लँड आमचो जागो दुसऱ्यांक विकपाचो. आमकां फक्त एकूच जाय आमकां जाय लँड प्रोटेक्शन बील हाडलेलें ते फार्मरांक प्रोटेक्ट करता पळय ते आमचे जय जवान जय किसान शास्त्रीन म्हटलेलें तें आमकां फुडें व्हरपा जाय. हेंचे असले चोरांचें न्ही हे चोरांचें राज्य हें. आमकां हांगा पोटाक मेळना हे पळय आमची सगळी जागे आहा ते सगळे फील करून वयता. परतूय सांगता जावडेकरान तेका जर इतलीच जर तेका इतली जर आमच्या फार्मरांचे कॅर आसा जाल्यार म्हादयचें उदक कर्नाटकान कित्याक डायवर्ट केलें. दुसरो प्रश्न कित्याक सांग म्हादयच्या उदकाचेर आमी डिपेंड आहा. आमी डिपेंड म्हणजे सगळे शेतकरी आहा. फाल्यां म्हादयचें उदक मलप्रभेन आनी कळसा बंडुरान जें डायवर्ट केलें हेका समराक उदक खंयच्यान येतलें तें जावडेकरान सांगपाक जाय. हें म्हाका जावडेकरान जाय तेजे चमचे आसता पळय ते वांगडा भोंवता तेंच्यांनी म्हाका सांगपाक जाय मलप्रभेन उदक कशें डायवर्ट केलें. भारतीय जनता युवा मोर्चा म्हणटालो आमी रस्त्यार देंवतले. आतां खंय रे गेले युवा मोर्चा. आमी आयज सगळे शेतकार म्हापशेचे कामरकाजाना पेडे आख्खे म्हापशेचे जे 1300 फार्मर जे शेतकार आहा तेंची नांवां जी काडलेलीं आहा हेजे पासत आमी आयज हो प्रकाश जावडेकर युनियन मिनिस्टर आमचो
आयज गोंयांत येयल्लो आहा पूण हांव एक शेतकार म्हाजे कृशी कार्ड आनी हांव रेजिस्टर्ड फार्मर आहा म्हाका पूण आयज हिंगा इनवायट केल्लो ना तेंचे मिटिंगेक हांव इतकें आयज हिंगा विचारूंक सोदतां सरकाराक आमी जे शेतकार आहले 1300 शेतकार आहात तांकां कित्याक आयज आपोवंक ना आनी आयज जे तेंची मिटींग घेता ही सगळी फेक मिटींग ही बेश्टे दोळ्यांक लोकांच्या गोंयच्या लोकांच्या दोळ्यांक पड्डो घालपाचो हें आमी आयज निश्चित करूंक येयल्या थिंगा गोंयांत म्हापशान आनी एक संदेश सरकाराक आमी धाडूंक सोदतात की 1300 जे आमचे ते शेतकाराची नांवां काडल्या ती ताबडतोब तेंच्यांनी परत घालची आनी जे आमी आमचे शेतकार भाव आहात तांकां सगळी फार्मींग फॅसिलिटी आहा ती दिवची हे आतां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचे ते सांगूंक येयल्यात हे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग हे एंटी फार्मराचे बील हे फक्त आमचे शेतकार गरीब शेतकार आहा तांकां सोंपोवपाचें हें बील आनी हेजेरूय आमी आयज निश्चित करता हिंगा ते पासत आमी हिंगा जमा जाय सावडेकरांक सांगपाक जाय ही नांवां जी डिलीट केल्लेली आसा ही आमची बेगींतल्या बेगीन हे 15 दिसां भितर म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाचे हे आतां एकूच म्हयनो उरलेलो आहा तेंचो कावन्सील सोंपच्या पयलीं हे नांव आमची आसा तशी रिस्टोर करून दिवपाची आमची जमिनीक डावन टावन आमकां नाका आमचो विरोध आसा आनी फार्मींग जे बील जे आसा न्हू आमकां गोंयकारांक कोणाकूच नाका अख्ख्या गोंयांसून सावथ गोवाक नाका आनी नॉर्थ गोवाकूय नाका आमचे MP हे दोगूय जाण न्हिदलेले आसा दोगूय MP न्हिदलेले आसा आनी गोंयचे MLA आमकां अलेक्स बाब सिकेरान सपोर्ट केलेलो आसा तेणी सांगलां आमच्या कडेन आसा म्हणून म्हापशान तो येवपाचो अलेक्स रेजिनाल्ड कुडतरीचो MLA आमकां फार्मर येना तें खंयची पार्टी येना तें तो आमचे कडेन येवंक ना तो फार्मर पूण आमकां तेणी सपोर्ट केलेलो आसा म्हापशान आमकां तूं केन्नाय उलो कर आमच्या कडेन अलेक्स बाब सपोर्ट करता हांव तुजें देव बरें करूं म्हणटा अलेक्स